वॉर्निंग किते दिवची पडटा कारण 12 वर्षा जाली आमदार जाला ओके 12 वर्सां भितर ही गार्बेज हांगासून काडपाक कितलो तरी मुवमेंट केलो गेल्या फावटी लास्ट टायम मागीर गेल्या टायमान हांव मंत्री आसतना हांव स्वता मानता की हांव चुकलो म्हण ओपनली लोकांक सांगलें म्हाजें काम न्हय मुन्सिपाल्टीची गार्बेज हँडल करपाचें हें काम मुन्सिपाल्टी तेचो चीफ ऑफिसर मुन्सिपाल्टीचो चेअरपर्सन खंयच्या पार्टीचो कोणी आसा तेचें काम मुन्सिपाल्टीचें कावन्सिलांचें काम तरी आसतना गेल्या 5 वर्सांच्या टर्मान खूब डेवलपमेंट हे कॉन्स्टिट्युएन्सी हाडले एकच पुल्लो हांगासर गार्बेज प्लांट करपाक आतां हांगासर गार्बेज प्लांट करपाचें चिंतपाक सीएमा कडेन हांव गेलो उलयलो आनी सीएमांक सांगलो सीएमान म्हाका सांगलें आतां तूं आनी मुरगांवान सेपरेट प्लांट घालपाचें चिंतू नाका वेर्णा ऑलरेडी 50,000 स्क्वेअर मिटर जागो घेतला आनी 50 आमी सोदता संजीव रॉजिस्टा कडेन उलयला तेणी तशेंच सांगलां आनी तो प्लांट येयलो की आनी एक वर्सभर सोस मरे खंयसून सगळे गार्बेज थंय उतली ह्या इन्शुरंसाचेर हांव ह्या टर्मांक 1 वर्स जावन सुद्दां उगया म्हाका बरी आशा लागना की वेर्णाचो प्लांट बेगीन येतलो आनी ह्या आमच्या लोकांक ही सडा इतली सदांच ही असले वास घेवचो पडटलो आतां परिस्थिती हांगा येवन सगळ्यांनी पळोवपाचें इन्क्लुडींग सीएम येवन पळोवंक जाय एकदां सीएमाक म्हाका रिक्वेस्ट आहा सीएमान केल्लो येवन पळोवचें हेचें सोल्युशन बेगीन काडचें जर तें सोल्युशन बेगीन येना जाल्यार आमचें ऑड नंबर 9 कित्याक हांवें 5 कोटीचो प्रोजेक्ट गेल्या फावटी हाडला तें क्लियर करपाक तेतूंतले 50% केल्ले बिकॉज मुन्सिपाल्टी इज नॉट कॉपरेटींग स्ट्रेट सांगता हांव तेंचे परत पायलाप जाला पावसाच्या दिसांनी 3 दीस तें काम बंद करचें पडटालें हेंच्यांनी तांकां जाय तसो सपोर्ट करूंक ना अशें कॉन्ट्रॅक्टर जें आहा आतां थंय डीएमए येयल्या जायना जाल्यार 3 कॉन्स्टिट्युएंसी सेपरेट घाला आमी मुरगांवचेच पळयता ना जाल्यार वेर्णाचो प्लांट बेगीन केन्ना जाता तें आमकां इन्शुरंस दिया हें वचोनी तुमी ह्या थोड्या दिसां भितर जर प्लांटाचे मुवमेंट जायना किंवां हे क्लिनिंगाक मुन्सिपाल्टी सपोर्ट करना हांव फक्त 1 ते 9 वॉर्डाची गार्बेज हांगा अलाव करतलो बाकीची करतलो डायरेक्टर ऑफ म्युन्सिपल ॲडमिनिस्ट्रेशन आर मेनका अलॉंग विथ मोर्मगाव MLA मिलिंद नाईक ऑफिशियल्स ऑफ मोर्मगाव म्युन्सिपल काउन्सिल अँड मेंबर्स ऑफ GSUDA कॅरीड आउट एन इन्स्पेक्शन टू असेस द प्रोग्रेस ऑफ क्लिअरिंग द गार्बेज डंप ॲट सडा अहेड ऑफ सेटिंग अप अ न्यू वेस्ट ट्रीटमेंट प्लांट ॲट द सेम लोकेशन Spread across 3 sheds, the plant at Sada had been non-functional for over a decade, thus leading an accumulation of a huge amount of untreated garbage. MMC has decided to vacate the dump and level the plant to make space for a new one. Segregation at source, that is what we are aiming at. Wherever the garbage is getting generated, there only we have to segregate it into wet and dry. So we are also wanting to bring in awareness to all of the people about this, and once collection happens in segregated form, treatment also becomes easier. Visited it, taken stock of the situation. I should first sit with my officers, discuss what is the procedures that has been followed so far and what are the procedures to be followed, then we'll pass on the directions accordingly. Meanwhile, MMC chairperson Deepak Naik said that there is about 70,000 metric tons of garbage which needs to be cleared before setting up the new plant. एकूच अशी म्युन्सिपाल्टी आहा जेका गार्बेजीक लागून हांगा सायट आसा आनी ह्या गार्बेजीचेर कांयच ह्या सायटीचेर कांय मेजर प्रोजेक्ट असो कांयच येवंक ना हांगा तुमी पळयले आसतले लास्ट 2 वर्सां हांगा 70,000 टन गार्बेज शिप जाल्लो नो डावट मुरगांवच्या MLA देन पावर मिनिस्टर बाबा मिलिंद नायकान एफर्ट घालून तो हिप शिफ्ट करपाचो प्रयत्न केलो आनी तें काम बरे भशेन चालू आसा पूण कसो तरी आमचो जो वास्कोचो गार्बेज आहा पळय तो हांगा कमी जायना आनी हांगा सेग्रिगेशन सारकें जायना आनी बिलींग सारकें जायना हेजे खंय तरी विचार करपाचो आयज आमदारान जें म्हटलां पळय ती खरी गजाल आहा हांगा जेंका ते सगळें तेंकां फेस करचें पडटा वो गार्बेजचो स्मेल फेस करचो पडटा गव्हर्मेंटान एक हांगा बरो स्ट्रिक्टली हांगा एक डिसिजन घेवपाक जाय हांगा समज एक बरो प्रोजेक्ट जाता गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जो सालिगांव जाल्लो आसा तो समज हांगा जाता जाल्यार म्हाका दिसता वा फक्त म्युन्सिपल एरिया न्हू जाल्यार फूल तालुक्याचे आमकां हांगा गार्बेज हाडूंक गावतली व्हिडिओ जर्नलिस्ट प्रसाद नायक फ्रॉम मोर्मगाव फॉर HCN